जुनाची 5 तारीख आनीक पावट आमचे सुसेगाद दनपार आयकुप्यांक म्हजो माय मोगाचो येवकार हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो बातम्यो पावयता. पयल्यो मुखेल खबरो. गोंयांत कोरोना व्हायरस हाची तिसरी वेव्ह येवची शक्यताय, जाणकार शिटकावणी दिता सरकाराक. कोविडाची पॅन्डेमिका मदें गोंयांत जमातीचें भाव भयणीपण, मुसलमान पावतात दुसऱ्या धर्माच्यांक मरण करपाक. गोंयांत काजार जावंक सोदता, सरकारी अधिकाऱ्यां विशीं मॅरेज कावन्सिलींग. गोंयचो सरकार गोंयांत बेकायदेशीर घरांक हावज नंबर दिवचो प्रयत्न करता. आनी रेजिना मुंदी हायस्कूल चिकालीम हाचें भांगाराचो उत्सव. गोंयांत कोविड हे पॅन्डेमिकाचो दुसरो वेव्ह चालू आसा आनी आतां तिसरो वेव्ह येवपाचो आसा अशें जाणकार म्हणजे एक्सपर्ट हाणें सरकाराक चितावणी दिल्यात. पूण गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें सांगलां ते प्रमाणे गोंयच्या सरकाराच्यान सगळी तयारी जाग्यार घातलेली आसात. जाणकार म्हणजे एक्सपर्ट हाच्या प्रमाणे 90% चान्सीस आसात हे तिसरी वेव्ह चडशे 18 वर्सां सकयल आनी गांवांत रावतल्यांक चड लागपाची शक्यताय आसा. ह्या सुमानांत कोविड हाच्यो केसीस मात उणे जाल्यात. तेच भाशेन गोंयांत मरण गेल्ल्याचो आंकडो बी उणे जालात. पूण ब्लॅक फंगस हाच्यो गोंयांत 12 केसीस सांपडल्यात. तातूंतले 4 जाण गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोली हातूंत ट्रिटमेंट घेतनात संवसारांतले अंतरल्यात. कोविड हाच्यो बातम्यो रावतना सुमार 2,500 मायज गोंयांत कोविड हे पिडेंक सांपडून आमचे हिंदू, मुसलमान, क्रिस्तांव आनी दुसऱ्या धर्माचे आमचे भाव भयण्यो मरण गेल्यात. कांय फामिलीचे 2 वा 3 जाण सोंपल्यात. आनी हे आकांताच्या वेळार जेन्ना मेल्ल्या मनशाची फामील बी हे पिडेंक सांपडून तांच्या घरच्यांक मातीक लावपाक व अंतीम संस्कार करपाक बी पावना तेन्ना कुचोरें गांवचो आमचो मुसलमान भाव अली शेख आनी ताचे सांगाती हे मेलोल्यांक मनशापणान मांडावळीन आनी रेस्पेतान मातीक लावपाचो कायदो हो हिंदुवांचो अंतीम संस्कार करतात. आनी हें सगळें कांय पयशे घेवन आसतना. बाब अली शेख आमकां हाची आनी म्हायती दिता. तुवें समज फूल प्रिकॉशन घेवन काम करीत जाल्यार कामाक भंय ना. तुजी प्रिकॉशन तुवें घेवपाक जाय. आनी कितें आहा, मनीस जगान आसतनाय ताका तीच रेस्पेद आसता जिता आसतना, आनी मरता सुद्दां तेन्ना ताका ती रेस्पेद मेळपा जाय हो आमचो मुद्दो. आनी ताका लागून आमी हो काम स्टार्ट केलें. आमगे स्टार्टींग मातशें डिफिकल्ट जालें. एज अ मुस्लीम आय नो द इस्लामीक रिच्युअल हाव टू डू, बट मातशें आमकां कॅथलीक भावांक आनी हिंदू भावांक लागून मातशी डिफिकल्टी जाली स्टार्टींग. मागीर आमकां हांव फादराक मेळ्ळो. फादरान सांगलें व्हडलें डिफिकल्ट ना, यू कॅन डू इट. सो आय डीड इट. तशेंच आमचे हिंदू भाव हांव पंडिताक मेळ्ळो. पंडिता कडेन उलयलो. सो तो म्हणटालो आय हेल्प यू, नो प्रॉब्लम, गो अहेड. सो टील टुडे वी डीड 33 funerals. सो हांव देवा कडेन मागतां की पॅन्डेमीक बेगीचे बेगीन काबार जावचें आनी आमचे संवसार आख्ख्या संवसाराक जे लोक भिल्ले आहा आनी जे कोण लोक गेल्यात ह्या संवसारांतल्यान तेंचे देवा कडेन मागता तांकां शांती भोगसपाक. मागता आमच्या दुनिया देवान हे आमच्या मुसलमान भावाच्या वावरांचेर बेसांव घालूं म्हूण आनी तांकां सांबाळ करूं म्हूण. देव बरें करूं बाब अली शेख. आनी आतां गोंयांत काजार व लग्न जावंक सोदता सांबाळात. गोंयचो सरकार काजाराचे पयलीं आतां कावन्सिलींग करपाक एक सरकारी सुविधा सुरू करपाक फुडें सरलात. क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे चेडूं व चेडो काजाराचे पयलीं मॅरेज कावन्सिलींग कोर्स करतात. आनी आतां तांकां ही गोंयच्या सरकारा विशीं मॅरेज कावन्सिलींग करचें पडटलें. मंत्री निलेश काब्राल हाणें पत्रकारां लागीं उलयतना हें सांगलें. वॉट वी हॅव रियलायज तर कितल्यो मॅरेजीस जाता तितल्यो डिवोर्स जावपाक लागल्या. म्हणजे पीपल आर अनेबल टू अंडरस्टँड. आनी ताका लागून हो स्टेप आमी घेतला टू एक्सप्लेन द कॉन्सेप्ट ऑफ मॅरेज, द कशें कितें आसा, वॉट आर द रिस्पॉन्सिबिलिटीज. म्हणजे इट्स बेसिकली इट इज द बिफोर गोईंग फॉर द सेकंड सिग्नेचर तांकां आमी कंपल्सरी प्री कावन्सिलींग वीच दे वील गिव अ सर्टिफिकेट वीच वील बी पार्ट ऑफ द सेकंड सिग्नेचर डॉक्युमेंट वीच वील बी पार्ट ऑफ इट. सो हे प्री कावन्सिलींग कॉन्सेप्ट आमी हाडूंक सोदता फॉर मॅरेजीस विदीन द स्टेट ऑफ गोवा. पूण हाचो हेतू कितें काय आमकां गोंयचो नामनेचो एडवोकेट राजाराव ग्रेशियस सांगता. ये बीजेपी सरकार जायतसून एवरी लोकांक जोण एकल्यार पर्सनल मॅटर आहा तितून ते भितर जाताय. काजार जावपाक, मरपाक, जिवपाक सगळ्या कामाक आतां हुंय जाल्यार तेणें कायदे लायले. कन्वर्ट जावपाक कायदे लायले. आनी हो कायदो बिस्तो भायल्यान ते दाखयताय की ही लोकां बऱ्या म्हूण. एक्चुअली बीजेपी गेले प्रोग्राम पयलो सण आसा की हिंदुत्व चलोवपाचो.
आनी ही सिस्टम अशी केल्या की आतां कोण काजार जाता पयलें गव्हर्मेंटा परमिशन घेवपा वचपा पडटलें कावन्सिलिंगाक. तेन्ना तांकां कळ्ळें जो एक मुस्लीम भुरगो आहा तो हिंदू चेडवाको काजार जाता. आनी आमी चोयलां आतां BJP हें सगळें ओपोज कोता. सो ते आतां तांकां कळ्ळें पयलें कोण कितें काजार जाता कितें जाता तें रोखडें आडकून येतले ते RSS मनीस येतले VHP मनीस येतले आनी भुरग्यांक त्रास करतले काजार जावपाक. ऑर अपर कास्ट गर्ल इज मॅरींग अ लोअर कास्ट बॉय. रोखडेंच थिंग रेकॉर्ड उरलो ते धांवतले तेंगे घरा कडेन तेंकां धमकी दितले त्रास करतले आनी काजार बंद करतले. ही हो कायद्याचो पर्पज हो की इंटर कम्युनिटी मॅरेजीस जावपा जायनाय इंटर कास्ट मॅरेजीस जावपा जायनाय. I want to tell the government, don't try this stunt. Because एक म्हणणी आसा इंग्लिशीन, चॅरिटी बिगिन्स एट होम. तुमकां तर हें कावन्सिलींग करपाक जाय फॉर कपल्स हू आर गोइंग टू गेट मॅरीड. बिगीन विथ युअर कॅबिनेट मिनिस्टर्स एंड युअर MLAs. I don't want to dwell more on that. तुमचे खंयचे कॅबिनेट मिनिस्टर्स आनी कितले MLA आर इन्वॉल्वड इन वॉट एवर अफेर्स. तो जावन आसलो गोंयचो एकवट हाचो कन्व्हिनर कॅप्टन विराटो फर्नांडीस. पूण जेन्ना सरकाराच्या ह्या प्लॅनाचेर विरोध वाडपाक लागलो गोंयांत BJPचो अध्यक्ष सदानंद शेट टनावडे हाणें सांगलें, म्हजे एज अ पार्टी म्हणून आमी तें पळयतकच आमकां तें बरोबर दिसूना. त्यामुळे पार्टीचो ह्या बाबतीत एक वेगळो हें आसा की आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्या की गोंया भितर एक गोश्ट बरी आसा की सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक सिव्हील रजिस्ट्रेशन हें कंपल्सरी आसा पयलीं पासून. ही बरी गोश्ट आसा. सबंद देशभरान कॉमन सिव्हील कोर्ट हो गोंया भितरूच आसा आनी एक बरी गोश्ट आसा. आनी त्यामुळे अप टू रजिस्ट्रेशन ठीक आसा. पण ज्या तरेन मिनिस्टरान जर कितें पयर डिक्लेअर केलें की कावन्सिलींग बिफोर रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी हो चुकीचो निर्णय आसा असो म्हाका दिसता. तेजें वैयक्तीक मत आसूं शकता. पार्टीचें त्या संदर्भातलो निर्णय जो आसा तो आमी मुख्यमंत्र्याक सांगिल्ले आसा. मुख्यमंत्र्याक सांगलें आमी लोकांक लग्न करपाक रजिस्ट्रेशन पुरतेंच तितपर्यंत ठीक आसा. बाकीचें कावन्सिलींग जें आसा की तेका गोंयान एवरेज 10,000 वर्साक लग्नां जातात आनी एक 10,000 म्हणजे 20,000 न्हवरो आनी व्हंकल धरली जाल्यार. आनी त्यामुळे ह्या लोकांक तुमी कावन्सिलींग वगैरे ह्या हातून तेंच्यांनी पडचें न्ही. तेका कावन्सिलींग जें आसता तेजो आवय बापूय आसत घरांतलो एल्डरली पर्सन जो आसा तोच खऱ्या बऱ्या तरेन कावन्सिलींग दिवपाक शकता. आनी सरकारचें कावन्सिलींग कंपल्सरी केलें म्हणून डायवर्स कमी जातले अशें ना. आनी एक खबर, गोंयांत गोंयचो सरकार गोंयांत भर बेकायद्याची घरांक हावज नंबर दिवपाचो प्रयत्न चालू केला. तातूंत सबंद बेकायदेशीर जी घरां आसात तांकां हो हावज नंबर मेळटलो. हाची म्हायती पंचायत मंत्री मवीन गुडिनो हाणें दिली. File has already moved. It has gone to the law department for vetting. When it comes back, we will be giving the house numbers to all houses in Goa. None of the panchayats are earning a single paisa as revenue. None of the municipalities are earning a single paisa as revenue. Giving them house number does not legalize those particular houses. पूण जोरी तोर हे बेकायदेशीर घरांक हावज नंबर दिलो जाल्यार कायद्या प्रमाणे बांदलेलीं घरांक आसात तांकां कितें उपयोग? ह्या विशया वयर सरकाराचो ह्या प्लॅनाचो विरोध करतना आमकां काँग्रेस पार्टीचो तुलियो डिसूजा सांगता. The idea of doing this is to make a mockery of the law, and this coming from the honorable minister who is supposed to be the custodian of the law in terms of his oath is shocking. I would like to ask on behalf of all the law abiding Goans whether all of us who go from pillar to post to seek permissions to build a legal dwelling unit are fools, or we not no longer required to do all that if house numbers will be issued to any or all dwelling units that are constructed, irrespective whether they are on a public land, private land, in a field or on a hill. म्हाका दिसता की आमच्या मिनिस्टरान आमच्या गोंयच्या लोकांक सांगची गरज आसा की असले तुमी फायली मूव करून आमच्या गोंयकारांक आनी आमच्या गोंयकारपणाचे खाशेलेपण पळय आसा तें कंप्लिटली डायल्यूट करून हे मायग्रंट्स आनी पळय लोक भायले हांगासर येयल्यात आनी सेटल जाल्यात तांकां हे हावज नंबर दिवपाचे हो प्रयत्न आसा काय कितें? देव बरें करून तुलियो डिसूजा. जुनाचे 7 तारखेक रेजिना मोंदी हायस्कूल चिकाली हाचो भांगाराचो उत्सव मनयतात. 1971 वर्साक तेन्नाचो प्रिंसिपल ब्रदर मॉरिस फिन हाणें 40 आनी 7 भुरग्यांक घेवन ही शाळा सुरू केल्ली. कोविडाच्या हे पॅन्डेमिका खातीर कांय मोठी समारंभ करूंक शकना, पूण ब्रदर मॉरिस फिन हाणें ह्या संदेशा वरवीं उलो मारला सगल्यांक प्रार्थना करचें म्हूण. Good evening. Congratulations on this Golden Jubilee Day
to all those connected with Regina Mundi School, our pupils and past pupils, teachers, staff, all our benefactors and well-wishers, past and present. We rejoice with you for the 50 years that have been granted to us since the 7th of June 1971, when our school opened with 3 brothers, 3 teachers, a clerk, and 47 pupils. 47 pupils soon became 74 before the week was out, and since then things have been spread. Our numbers have increased and God has blessed us. We had been invited to come to Goa in 1969, but we were caught up with other things, so it was March 71 before I came, and the school was to start in June. Nothing was ready, so the necessary permissions had to be sought. The furniture had to be arranged, pupils enrolled, parents consulted, teachers employed, and all the teachers and parents were gathered and asked their opinion as to how long we should have our classes, when we should have our classes, and what they needed. A big problem was transport, but that was solved when we bought an old Carrera which was refurbished in Goa shipyards. And so on the 7th of June 1971, we started Regina Mundi. God bless you all. गेल्ल्या 50 वर्सां ह्या रेजिना मुंदी शाळांत शिकून आयज जायते म्हजे इश्ट संवसारभर फामाद जावन नोकरी करतात. तातूंतले कांय जावन फॉलादीक म्हणचे सक्सेसफूल बिझनेसमॅन, डॉक्टर्स, सायंटिस्ट, भारताचो सॉलिसिटर जनरल, बँकर्स, राजकारबारी, पत्रकार आनी खेळगडे आसात. तर आयकुप्यांनो, ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो. वयचे पयलीं जुनाच्या 8 तारखेक म्हजो इश्ट आनी सांगाती सालूस कोरिया हाचो वाडदीस. मागता दोनया देवा लागीं ताका हो वावर करपाक बरी भलायकी दिल्यार पुरो म्हूण. मेळुया दुसऱ्या सुमनात. ते मेरेन मोग आसूं.